cool this summer with Daikin ACs and unbeatable offers at Solar Enterprises. Whether you're in Margao or Panjim, we've got the best deal on ACs and electronics just for you. Come visit us and grab our exclusive summer offers today. Don't wait, beat the heat with Solar Enterprises. अत्यंत या काळात मंदिर स्थापन करून कंटिन्यूअस चलोवप खूप कठीण काम आसा. सगळा महेश राज्याचे आणि आबाजी पणशीकर हाचो पयलीं सुद्दां वेगवेगळे कडेन देवळां साईबाबाची स्थापन करपा खातीर सामको लोकांक बरोबर करपी असो म्हणटो आबाजी पणशीकर. ताच्या सहकार्यान ताचे बरोबर ते हनुमानार साईचे ल्हानशे स्वरुपान पुजा जाताली, आरती जाताली. मागीर ते पाटा कडेन स्टेशन रोडाचेर खंयगापार ताणें सांगलो तो म्हजो नांव मोहनदास लोंडो हो त्या वेळार पसून तांचो ट्रस्टी तांचो भक्त आशिल्लो. आनी आज मागीर तें मंदीर हांगा हाडलें. म्हाका वचून याद जाता की कापणकार बी जेन्ना सुरवातेक म्हाका मेळपाक येयले तेन्ना ह्या एरियेत मातशें वातावरण वेगळें आशिल्लें. जाल्यार मंदीर कित्याक जाय अशें एक वेगळो प्रयत्न आमकां 2-3 देवळाचेर मिटिंगे घेवच्यो पडल्यो लोकां कडेन, जनरल लोकां कडेन प्रभाग सगळे ते बसून. आनी तांकां आमी सांगलें की एक मंदीर वाड्यार जावप, वाडो पूर्णपणे चेंज जालो आनी ताचें पुण्य हें सगळे भक्तांक मेळटा. आज सुदैवान ह्या वाड्याचेर 3 मंदिरां आसा. साईबाबा आसा, हांगा राम आसा आनी हांगा विठ्ठली आसा. 3 मंदिरां गोंयांत सगळ्यांत पुण्यवान वाडो आनी पुण्यवान लोक खंय रावता जर अशे प्रश्न विचारत जाल्यार उत्तरांतले तळेबागाच्या ह्या सुंदर परिसरांत. हें तुमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरता. आनी म्हणूनच हांव ह्या प्रसंगाचेर आज 25 वर्सां पूर्ण जातात बाब साईच्यान फुडाकार घेवन हो कार्यक्रम घडोवन हाडला. आज हांगा मूर्ती प्रतिश्ठापनेचो रौप्य महोत्सव सोहळ्याच्या नांवान ताणें कार्यक्रम घडयला. आज आमी सिंहासनाचें अर्पण केलां, लोकार्पण केलां म्हटलें आतां मंदिराक. आनी ताचें जें सिंहासनाचें काम जें केलां तें बाब प्रकाश कोठारी हेय हांगा आसात. तांच्या हातांतल्यान आनी म्हज्या हातांतल्यान आज ते हो उत्सव जाला. आतां 1 एप्रिलाच्यान डेली हांगा वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजीत केल्ले आसात. 1 एप्रिलाक आमचे सकाळ यजमान आसात उल्हास केळकार, तांच्या हातांतल्यान साई पाद्यपुजा जातली. रातची 8:30 वाजता आरती, मागीर महाप्रसाद. बुधवाराक 2 एप्रिलाक त्या दिसा कार्यक्रमाक आसात 8:30 रातचे रोहन खवटे आनी गोविंद गावडे हे दोगी जाण. त्याय दिसा 4 मुर्तीच्यो स्थापना म्हणजे नरसिंह सरस्वती जे आमी नरसुबावाडी वतात सगळे दत्त महाराजांचे, श्रीपाद श्रीवल्लभ म्हणजे तुळोपूर, गजानन महाराज हांगा शेगांव आनी स्वामी समर्थ अक्कलकोट हांचे 4 मुर्तीची स्थापना. आनी त्याय दिसा कार्यक्रम लुटी आमचा राजा साईश्वर हें महानाट्य त्या दिसा दवरलें आसा. गुरुवाराक 3 एप्रिलाक महाअभिषेक महापूजा जातली. ताचे फाटल्यान साई भजन सद्या आनी उल्हास अनंतराव वाळुंजकर यांचा आनी सांजचो मागीर रमेश तवडकर हाच्या हातांतल्यान साई पाद्यपुजा राती श्रीची महाप्रसाद. शुक्राराक एक कार्यक्रम अत्यंत महत्वाचा दवरला तो म्हणजे आरोग्य तपासणी शिबीर. हे सकाळी 8:30 ते 12 कुमारी पूजन आरोग्य तपासणी विभाग त्या दिसा जातलें आनी 12:30 वरांचेर आरती महाप्रसाद. सांजचे मागीर सजवलेल्या भव्य रथांतल्यान नगर प्रदक्षिणा आनी मागीर दीपोत्सव तुकाराम महाराज पवार आनी 7:30 वरांचेर समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांच्या हातांतल्यान पाद्यपुजा आनी महाप्रसाद. ताचे फाटल्यान 5 एप्रिलाक अत्यंत महत्वाचो कार्यक्रम 5 एप्रिलाक श्री साई सत्यनारायण महापूजा गांवांचेर आनी संध्याकाळी 5 वाजता सत्कार सोहळा दवरलो आसा. ह्या कार्यक्रमाक डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री श्रीपाद नायक केंद्रीय मंत्री आनी
आनंद शेठ तानावडे राज्यसभेचे खासदार, दामू शिरोडकर राज्याध्यक्ष आणि तुमचा आभारी प्रिन्सिपल यांचे मानस साहू महाराज शिंदे या एक कार्यक्रमात हजर असले आणि ताज्या वाटल्यात सुप्रसिद्ध गायक जितेंद्र रविशिंगेंचो पुत्र शौनक रविशिंगेंचो गायनाचो कार्यक्रम आसा. या कार्यक्रमाक सगळ्यांनी हजर रावपाची गरज आसा, येवचें अशें हांव सगळ्यां कडेन मागतां. मागीर 6 एप्रिलाक रामगांव सकाळी 8:30 साई रुद्र हवन, अपराण 12 वरांचेर राम जन्मोत्सव, सांची श्रीची पालखी मिरवणूक आणि विष्णू शिरोडकर प्रस्तुत भक्ती संगीत धारा, अक्षय नाईक आणि सभापती समीक्षा गोरे गावकर. आणि त्या दिसा संध्या दर्शनाक रात्री 12 पर्यंत मंदिर खुले. सोमवार 7 एप्रिलला साई रुद्राभिषेक सकाळी गोपाळकाला दही अंडी आणि बाकीचे वेगवेगळे कार्यक्रम त्या उत्सवाची सांगता जातात. हांव सगळ्या लोकांकडे मागता, वाड्यावेल्या सगळ्या लोकांक आव्हान करता की एक अत्यंत हांगा पावतकीर आज आमी पळयलें तुमकां गोंयांत दाखोवन जाल्यार तुमकां शिर्डी साईबाबाचे पिक्चर गोंय मुखार येता. आमी जेन्ना शिर्डी वता पुजा करता किंवा आरती करता तेन्ना आमच्या मुखार जें दिसता तशें चित्र तुका दोळे दाखोवन जर तूं नामस्मरण केलां साईचें जाल्यार तुका शिर्डी आशिल्लें दिसतलें. आपोआप साई राज्याध्यक्ष आणि तांचे सगळे वांगडी ठाकोरकारा, बाकीचे राहुल नायक आसा हे ट्रस्टीज तांचे अभिनंदन करता की अत्यंत बऱ्या पद्दतीन सामके म्हणजे कांयच हे मॉडर्नायज करता आसतना खंयच तांणी अशें दाखोवन दिवना. जशें वातावरण शिर्डीक आसा त्या पद्दतीचें वातावरण तयार करपाचो प्रयत्न केला आणि तातूंत ते यशस्वी जाला अशें हांव समजतां. हांव पत्रकारां कडेन मागतां तांणी बरी पब्लिसिटी दिवची ह्या कार्यक्रमाक. आणि साईचे कितें आसा, साईबाबा सदां म्हणटा की आपूण जरी नासलो जो आपलें स्मरण करता ताका आपूण सदांच पावता. हें जर तुमी लक्षांत दवरलें जाल्यार म्हाका खात्री आसा की आनी मोठ्या प्रमाणाचेर साईबाबाच्या दर्शनाक लोक लागतले, येवपाक लागतले. आनी हें मंदीर तळेबांदावयलें मंदीर गोंय भितर एक बरें साईबाबाचें अत्यंत जागृत मंदीर देवस्थान प्रसिद्ध जातलें. ताचो फायदो सगळ्या गोंयकारांक जातलो अशें हांव आस्त बाळगितां.
Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.